एकठांय जावपाक जाय इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा, इन द इंट्रस्ट ऑफ आवर फ्युचर भुरगीं. आनी त्याच पद्दतीन जो मोग आनी आशिर्वाद तुमी सदांच गोंयकारांक दिलेलो आसा त्याच पद्दतीन आमी फाल्यां 10 वरांचेर ह्याच जाग्यार एकठांय जातले म्हूण सगळ्या कडेन हांव मागतां. आज आमी कितें जालें तें सगळें चोयलो आहा. आमगे विरेशाक आज कितकोन हँडल केलो तो चोयलो आहा. हो मुवमेंट मुखार वचपाक गरज आहा आनी हो मुवमेंट मुखार वयतो जाल्यार सगलो गोंयचो लोक, एक्टिविस्ट भाव आमगेले, NGOज, सगळे पॉलिटिकल पार्टी लिडर्स, सगळे जे गोंयकार आज आहाय आमगेले, जे गोंयकार झुजताय आपआपल्यागे वाड्यांनी, जे आमगे पार्टी वॉलंटियर्स आहाय, सगळे पार्टी वॉलंटियर्स, कार्यकर्ता हेंक सगळ्यांक उल माताय. फाल्यां आयताराक 22 तारखेर आझाद मैदानाचेर हिंगा पणजे 10 वरांचेर तुमी येचें. जात तें बसी करच्यो, बसीन लोकां हाडचे, आमी बस करतले, सगळ्यांनी येचें. इनफ इज इनफ. जी जस्टीन फेर्नांडीस रेबेलोगे टीम आहा तांकांय आमी उल माताय. सर जस्टीन फेर्नांडीस रेबेलो तूंय यो, तुकाय उल माताय, तुगे टिमाकूय घेवन यो. सगळे एक्टिविस्ट भावांक सगळ्यांनी येचें. विरेशा थँक दिया 39A हो स्क्रॅप करचे बगर आमी आलोच न्हू. आनी हे घटसाणीचें जे आमकां हे आज हो मुवमेंट चालू केला ते घटाय दिवपाक सगळ्यांनी येवचें. तशें विलेशान सांगलें सकाळी 10 वरांचेर सगळ्यांनी आझाद मैदानाचेर येवचें म्हणून. तशेंच आज आमी आतां ही युनायटेड एक अपील करता सगळ्यांक की जे NGOज आसा, एक्टिविस्ट आसा आनी गांवां वाड्यार जे कोण गोंयांक लागून आपल्या वाड्याक लागून झगडटा, जे पार्टीचे कार्यकर्ता, वॉलंटियर्स आसा, आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा, ते सगळ्यांनी प्लीज टायम काडून फाल्यां संडे आसा सकाळी 10 वरांचेर आझाद मैदानाचेर येवचें. आनी आमी एक स्पेशल अपीलूय करता. आमचो फर्दीन रिबेलो सर आसा जो 39A तेणी एक आतां बील ड्राफ्ट करून सगळ्या MLAंक दिल्लें आसा. हांव मागता तेज्या कडेन की ही जी फायट आसा ही 39A जी चालू केल्ली आसा, चालू जाल्ली आसा, हे फायट जी आसा, हे प्रोटेस्ट आहा तो आनी स्ट्रॉंग करपाक तुमचे प्रेजन्स आमकां हांगा जाय, तुमचे टिमीचे प्रेजन्स जाय, तुमचे गायडन्स, तुमची मेंटरशीप आमकां सगळ्यांक जाय. सो तुमी सगळ्यांनी मुद्दाम ह्या प्रोटेस्टाक येवचें. आनी हांव मागता सगळे एक्टिविस्टां कडेन, NGO कडेन, फर्दीन सरा कडेन आनी बाकीचे जे एक्टिविस्ट आहा तेंच्या कडेन की तुमी तुमच्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मा वयल्यान लोकांक अपील करा, लोकांक की हांगा सकाळी 10 वरांचेर तुमी येवचें म्हणून. आनी कित्याक प्रत्येक जाणान जर अपील केली आनी प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीन जर अपील केली जाल्यार तेंचे फॉलोवर्स आसतले, वोटर्स आसतले, सपोर्टर्स आसतले, ते हांगा पावतले. आनी गोंयकारांची स्ट्रेंथ आनी पावर कितें आहा ती BJPक कळटली. विरेश बोरकाराक जे इनजस्टीस जाल्या त्याचे प्रोटेस्ट करपाक आनी ताका सपोर्ट करपाक फाल्यां 10 वरांचेर एक अपील केलां विरेश बोरकारान, ते सगळ्यांनी येवचें म्हणून. सो हांवूय तुमकां आमचे सगळे गोंयकारांक अपील करता, सगळे एक्टिविस्ट जावं, NGOज जावं, खास करून आमचे वेल्डे कॉन्स्टिट्युएंसी सगळ्या लागीं मागता फाल्यां 10 वरांचेर येवचें आनी विरेश बोरकाराक सपोर्ट करचो. आनी 39A आहा ते स्क्रॅप करपाक तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट मागता. केलो निवडून आयिल्ल्या आमदाराक ताचे निशेधान आज सगळे लोक हांगा जमलेले. आनी आज विरेश बोरकारान जो हंगर स्ट्रायक दवरला तो ताका सपोर्ट करता आसतना एक अपील हांव करता की प्रत्येक गोंयकार जो आज हें पळयता कितें घडलां तें, हें तुमचे फुडाराचो प्रश्न आसा, तुमच्या अस्तित्वाचो प्रश्न आसा. हो कसलोच पॉलिटिकल मूव न्हय. हांगा तुमी पळयला सगळ्या पार्टीचे लोक आसा, आमी गोंयकार म्हणून हांगा सगळे एकठांय जाल्या. त्याच वतीन हांव अपील करता, हांव आमचे काँग्रेस पार्टीचे सगळ्या लोकांक अपील करता, कार्यकर्त्यांक अपील करता, लिडर्सांक अपील करता, वोटर्सांक अपील करता. तुमकां गोंयची चिंता आसा, भायर सरा, मोठ्या संख्येन फाल्यां भायर सरा. हांगा आझाद मैदानाचेर फाल्यां 10 या, हो सपोर्ट दिवपाक जाय. जांच्यांनी विरेश बोरकाराक मॅन हँडल केला, पुलीस ऑफिसरांनी, तांचेर एक्शन जावपाक जाय. आनी 39A जे केला तें स्क्रॅप करचो हो डिमांड करपा खातीर आमचे पार्टीचे लोकांक अपील करता आसतनाच हांव सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीचे लोकांक अपील करता, BJPच्या कार्यकर्त्यांक अपील करता की तुमी आज तुमचे पॉलिटिकल मास्टरांचे ज्यो डायरेक्शन आनी ऑर्डरी आहा त्यो सायडीक दवरा आनी आज हो मुवमेंट सपोर्ट करपाक, गोंय वाचोवपाक भायर सरा. 70च्या लोकांक अपील करता की 70च्या लोकांनी आज गोंयांत कितें चलता तें पळोवचें. 70 म्हणटा ती दिपाजी राणीची पवित्र भुमी आनी ते दिपाजी राणीचे मुवमेंटान आमी पळयला की जो फ्रिडम गोंयचो लिबरेशन जो स्ट्रगल जो सुरू जाल्लो, इतलो रिवोल्ट जाल्लो, तो रिवोल्ट म्हाका दिसता 70च्या लोकांनी हांगा मोठ्या संख्येन फाल्यां येवचे आनी हो 39A जो भस्मासूर गोंयांत तयार जाला तो स्क्रॅप करपाक सपोर्ट करचो. तुम्ही आज सगळ्यांनी पळयलें आमदार विरेश बोरकारा बरोबर कसो अन्याय जालो तो. आनी तुमकां सगळ्यांक मनान खंय तरी चिंतलां आसतलें तुमी की एक आमदारा कडेन असो वेव्हार जावंक शकता जाल्यार एक सामान्य गोंयकारा कडेन कितें जावंक शकता, तुमी तुमच्या मनान हो विचार आयला आसतलो. आमी आज आसा हांगा आझाद मैदान, हांगा आझाद मैदानाचेर हांगा एक हें आसा, स्तंभ आसा आनी थंय सगळे जे
गोंयांक मुक्ती दिली तांची सगळी नांवां हांगा बरयल्लीं आसा. इतल्या लोकांनी बलिदान दिलो, आपल्या जिवनाचो बलिदान दिलो आमकां मुक्ती मेळोवपाक, आमकां आजादी मेळोवपाक, म्हणून आमी हांगा आझाद मैदानार उबे आसा. पूण जेन्ना सरकाराची वायट कामाच्या विरोधान कोण उलयता तेन्ना ताचें तोंड बंद करपा खातीर कसो व्यवहार जाता, ही आजादी न्ही. सो फाल्यां हांव मागता की सगळ्या गोंयकारांनी आपली पार्टी सोडून, आपलो धर्म सोडून, आपली जात सोडून सगळे गोंयकार म्हणून हांगा येवचे, आमची आजादी परत आमच्या हातान घेवपाक फाल्यां 10 वरांचेर आझाद मैदानाचेर आजादीची लढाई परत सुरू करूया. पायेचे एसटी ट्रायबल्स स्पेशली तुषार गांवस वोवूय हांगा स्ट्रायकर आसा. सो हांव सगळे एसटी ऑर्गनायजेशन्स ऑल ओव्हर गोवा तुमचे भेदभाव सोडून हे आमकां ह्या सपोर्ट करपाक जाय. फाल्यां जे विरेश बोरकारान आनी पांयांच्या लोकांनी एक उलो मारलेलो आसा आनी बाकीचे सगळे समाजाचे ओबीसी समाजाचे सगळे समाजाचे आनी सगळे गोंयकार एकठांय येवन फाल्यां हांगसर सपोर्ट दाखोवपाक जाय. आमी चिंबोलकार आनी रेव्होल्युशनरी गोन्स पार्टी सदांच तुमच्या वांगडा आसा. तांकांय परत अपील करता, स्पेशली फाल्यां आमच्या चिंबोलकारांनी सांगला ती 2-3 बसी करून हांगा येवपाचे आहा. सो परत एकदा सगळे एसटी भावांक स्पेशली तिसवाडी तालुक्यान आमी सांगता पाये, ओडशेल, मागीर शिरदोना, मागीर कुडका ते सायडीच्यान सगळ्या लोकांनी येवचें आनी विरेश बोरकाराक आनी हे फायट अगेन्स्ट 39 हे आसा तेज्या खातीर तांकां सपोर्ट करचो. बरें आहा, मातशे त्रास जाता ताका, कित्याक ताका मानेक मातसो त्रास जालेलो आसा आनी थोडे स्क्रॅचीस पडलेले आसा. मात तो आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सी खातीर, आपल्या गांवा खातीर थोडे त्रास काडपाक रेडी आहा.